काल हांव कॅज्युअली मुगे पर्सनल कामां लागून आरटीओ ऑफिसान म्हाका वचचें पडलें आनी काल हांव आरटीओ ऑफिसान गेलो तेन्ना थंय म्हणटा जो फुडले वाटेच्यान म्हाका काम चलता अशें दिसलें. म्हणजे ते ब्रिक्स लायतात हें करतात तें करतात आनी खिडकी बसयतात. तो जो बस स्टँड आसा ताका देशपांडे म्हणून आर्किटेक्ट आनी त्या आर्किटेक्टान तो अत्यंत म्हणजे सुंदर प्रतीचो बस स्टँडाक आमी उबारिल्लो अवघ्या टायमा भितर. पूण हांव जेन्ना काल थंय गेलो आरटीओ ऑफिसान म्हाका त्या पिक्चर पळयतकीर मनाक खूब वायट दिसलें, बरें दिसलें ना. आनी एखादी बिल्डींग समज जर तर रिनोवेट करतलो पसून जालो जावं एखादी बिल्डिंगेक कितें चेंजीस करतलो जाल्यार ज्या बिल्डिंगेचो ओरिजिनल आर्किटेक्ट आसा त्या आर्किटेक्टाक विचारूनच करपाक जाय. राहुल देशपांडे जो आसा त्या राहुल देशपांडेन ताजो प्लॅन केल्लो. राहुल देशपांडेले हें सगळें करता आसतना परमिशन घेतलां काय कितें जीएसआयडीसीन हो बांदिल्लो. आत्तां काय काल हांव गेलो तेन्ना आरटीओ विचारलें, आरटीओ ऑफिसर आशिल्लें ताका विचारलें हें म्हणटा तुमी कितें करता हांगा, हें कशें करता तुमी, कोणा परमिशन. तो म्हणपाक लागलो आमी करना, पीडब्ल्यूडी करता. तो जो बस स्टँड आसा तो पीडब्ल्यूडीन बांदिल्लो बस स्टँड न्ही, तो जीएसआयडीसीन बांदिल्लो बस स्टँड. आनी म्हणून जीएसआयडीसी कितें जर चेंजीस करपाक जाय जाल्यार जीएसआयडीसीन तातूंत भितर चेंजीस करपाक जाय विथ परमिशन ऑफ दॅट पर्टिक्युलर आर्किटेक्ट. जो ताजो कोण आर्किटेक्ट आसा राहुल देशपांडे ताजें परमिशन घेवंक तांणी चेंजीस कितें केलें जाल्यार कारण कितें आहा ताजो टोटल लूक जो आसा तो चेंज जातलो. मुगे आज मागणी आसा की ताबडतोब एक तर जीएसआयडीसीन हातूंत भितर लक्ष घालचें आनी हें काम जें आसा तें चलता तें बंद करचें. कारण तो ओपन स्पेस थंय दवरिल्लो आसा आमी. तोय जर तर फाल्यां कन्वर्ट जावन जर थंय जर टेबलां बारीक इल्लेले अशा जाग्याचेर आयले जाल्यार तें टोटल पळोवपाक बरें दिसचें ना. जो काणकोण बस स्टँड आहा हो काणकोणची एक शान, ती कशाय करची न्ही. मदली पिरियडाक बी ताची पत्रे उडून गेले, खूब वेळ पत्रे बसोवप जालें ना ताका. मागीर जनां वचून ती जनान आंदोलन केलें जेन्ना थंय बसलो मागीर कोणें म्हणून मल्ल घालीं हें घालें ताजे नंतर ताचें सारकें केलें. एक्चुअली त्या बस स्टँड मेंटेन करप हें कांयच हें न्ही. कारण तो बस स्टँड बांदतनाच अशे भशेन बांदला की तातूंत शॉपिंग कॉम्प्लेक्स दिलो आमी, शॉप्स दिल्यात आनी त्या शॉप्साचें रेंट जें आसा तें रेंट आनी तो मेंटेनन्साक कदंबा कडेन दिल्लो. कदंबान तो मेंटेन करचो म्हणून चेंजीस करपाक लागून तातूंत कदंबा रायट ना. मेंटेन करपाक जाय, आस तसो तशा तसो तो मेंटेन करपाक जाय. आनी म्हणून तो जे पयशे येतात ते मेंटेनन्सा वापरप हें तातूंत क्लॉजां भितर घाल्लें आसा. आनी म्हणून ताचो मेंटेनन्स करप कोणा जड वचना त्या बस स्टँडाचो. त्या बस स्टँड तितलो रेव्हेन्यूय बी दिता तो, पूण तो तसो मेंटेन जावन वचपाक जाय. तें जर जायना जाल्यार तें बरें दिसचें ना. The voice for coin.